बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दळ बरोंचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. The Lord God is with us. Psalm 46 verse 11. कीर्तन 46:11 बोल. सम्या जेजूक भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावया गितां दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांतली कंतार नंबर A29 आणि A30, पेज नंबर 34, पान नंबर 30 आणि 4. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. कितल्या मोगान जेजू लागी आमी उलोवया. जेजू म्हणटा स्वर्गार देवन आमचे खातीर भोव पळय सक्रामेंता हजर आसा. आमी सोम्याक म्हणया, सोम्या आज सकाळीं उठतस तुज्या हाजीरपणांत आयला. सोम्या तूं म्हाका मोगाचो. मोगाच्या एक कोटांत, मोगाच्या एक तरांत आमचो वेळ आमी करशया. हांव सोम्या सवें आनी सोमी म्हजें सवें. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो मेरी आवाज सुन द्वार अपना खोल दे. जो
भोव मोगाच्या भोव पयस सक्रामेंताच्या आराधन करचे म्हळ्यार सोम्याच्या हाजीरपणांत आमी प्रवेश जावचे. सोमी म्हजे सांगता आनी हांव सोम्या सांगता. आमचो एकवट जावचो, आमचो एकतार जावचो. सोम्यान आनी हांवें सांगाता मेळून जेवण करचें, म्हणजे तें मोगाचें जेवण, आत्म्याचें जेवण आमी करचें. ह्या वेळार मोगाच्या देवाची उतरां आमकां धैर्य दितात, बळ दितात. देखून आमी पवित्र पुस्तकी आमी उक्त करया. थंयसर किर्तन 40 आनी 6 काण तांतली थोडी उतरां आमी नियाळ करया. प्लीज टेक द बूक ऑफ साम्स chapter 46. You may repeat after me. म्हज्या उपरांत तुमी संगीत. देव आमचो आसरो देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, आनी आमचें बळ. कश्ट आकांताच्या वेळार कश्टाच्या वेळार आदार दिवंक तो सदांच तयार. दिवंक सदांच तयार. भुंयक कांपत जाल्यार, कांपत जाल्यार, दोंगर दर्याच्या गुंडायेंत पडते जाल्यार, गुन्यांत पडटी जाल्यार, दर्याचे उदकाक गरजोन फेणात जाल्यार, उदक गरजून फेणात जाल्यार, आनी ताच्या उसामळेक दोंगर थरथरते जाल्यार आमी भियोवचें नांव. दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव आमचें कोठे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें नांव कितलं अपुर्बेन देवा ती पाती आनी विस्वास दवरली. मोगाचें नांव आमी संतोष पावता. देखून आमी म्हणया, संताप मुक्ताता, संतोष उपदाता, उल्हास भक्ता चिंतना. हालेलुया. जेजू म्हाका बक्षिता. हें गीत आसा B33 पेज नंबर 52. प्लीज टेक पेज नंबर 52 B33. संतोष उपजाता, उल्हास भक्ता चिंतना. हालेलुया. जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. संताप मुक्तता, संतोष उपजाता, उल्हास भक्ता चिंतना. हालेलुया. जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. पयस पावलेली, सांडून गेल्ली हांव ती शेळी. वाट चुकून पयस पावलेली, सांडून गेल्ली हांव ती शेळी. सोदून म्हाका आयलोलो, हिंदाक फाटी वेल्लोलो. सोदून म्हाका आयलोलो, हिंदाक फाटी वेल्लोलो. कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो. कितलो बरो जेजू म्हजो मोग करतलो. हो संताप मुक्तता, संतोष उपजाता, उल्हास भक्ता चिंतना. हालेलुया. जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. हांव भरलो, अहंकारान घुस्पळून आसलो. हातकांनी हांव भरलो, अहंकारान घुस्पळून आसलो. तरी सर्गीचें गीत गायता सोम्याक म्हज्या यात्रेक. तरी सर्गीचें गीत गायता सोम्याक म्हज्या यात्रेक. इतलो बरो जेजू म्हजी सोडवण केल्लो. इतलो बरो जेजू म्हजी सोडवण केल्लो. हो संताप मुक्तता, संतोष उपजाता, उल्हास भक्ता चिंतना. हालेलुया. जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. संताप मुक्तता, संतोष उपजाता, उल्हास भक्ता चिंतना. हालेलुया. जेजू म्हाका बक्षिता, रक्षण म्हाका तो दिता, कसलीच भिरांत म्हाका ना. कसलीच भिरांत म्हाका ना. कसलीच भिरांत म्हाका ना. हालेलुया. हालेलुया.
संतोष उपजाता उल्हास उपजाता कसलीच भिरांत म्हाका ना जेजू म्हाका रक्षण दिता जेजू म्हाका बक्षिता कसलीच भिरांत म्हाका ना तो म्हज्या संगी आसा तो म्हज्या संगी आसल्यार तोच म्हाका निवारता पूर्ण करता बरें करता आशिर्वादीत करता अभिवृद्धी दिता समृद्धी दिता कितें सगळें बरें दिता Praise the Lord. Hallelujah. सो मी म्हज्या सांगात आसल्यार कसलीच भिरांत म्हाका ना वय मोगाच्यानो केदाळ आमकां भिरांत दिसता केदाळ आमकां निरासपण येता वेन डू यू गेट फ्रायटन वेन डू यू बिकम एंग्शियस वेन डू यू गेट डिप्रेस्ड वेन डू यू लूज ऑल होप मोगाच्यानो विशयी जावन आमच्या मोगाच्या मनशांनी आमकां सांडिल्ल्या वेळार आनी मोगाची मनशां मोगाच्यान आमच्या सांगाताच आसतात आमच्या सांगाता संतोष भोगतात आमच्या सांगाता संभ्रम करतात आमच्या सांगाता फेस्त करतात आमच्या सांगाता बरो संवाद करून हांसोन खेळोन आसतात पूण थोडे फावटी मोगाच्यान आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना आमचीच मोगाची मनशां आमकां सांडटात तेंय आमी एक कितेंय चुकोवन नालिसायेची संगत केल्यार तेंय खंय आमी जैलाक वयचे तसले संगती बंदेंत वयचे तसले संगती आमी केल्ल्या वेळार ह्या आमी कांय वायट करूं ना जाल्यारय आमचे दुस्मान आमचे वयर पडोन आमकां नाश करूं पळयत आसतना वय त्या दाडा मोगाच्यानो कोणूच आमच्या सांगात आसनात सगळीं आमकां सोडून वेतात आमची मोगाची मनशां सोडून वेतात आमचे इश्ट मंत्रां जेन्ना आमचे कडेन पयशे आसात आमचे कडेन खुशालाय आसता आमचे कडेन घमतां आसतात त्या वेळार ह्या आमकां मान गौरव व्हड वय भोवमान आमकां मेळटा आसतना आमच्या सांगात आसली मनशान मोगाच्यानो आमकां सोडून वेतात मात न्ही ती आमच्या फाटल्यान आमकां दुरसातात कित्याक ताणें तशें केलें कित्याक तें तसल्या एका वायटान सांपडलें ताका कित्याक बूद येवना कित्याक ताका ती जाणवाय येवना अशें मोगाच्यानो फाटल्यान हिणशितात निंदा करतात आमकां फातर मारून सकला घालूंक पळयतात असल्या वेळार मोगाच्यानो देवाचें उतर आमकां धैर्य दिता मात न्ही देवूच ताच्या उतरा मुखांतर आमच्या जिवितांत तो येता किर्तन 6:6 पयली वळ Psalm 46:1 म्हणटा देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक तो सदांच तयार कितले अपुर्बाचें उतरां तो सदांच तयार God is my refuge the God of Jacob is my fortress in times of trouble he is a sure help पूण मोगाच्यानो आमची मोगाची मनशां आमची इश्ट मंत्रां कश्टा आकांताच्या वेळार आमकां सांगतात दे आर नॉट ए शुअर हेल्प ती मोगाच्यानो तयार आसनात पूण आमचो देव सदांच आमच्या सांगाता तो आसा मुंदरसून थंयसर देवाचें उतर म्हणटा देखून भुंय खांपास जाल्यार दोंगर दर्याच्या गुंडायेंत पडती जाल्यार दर्याचें उदक गरजोन फेणास जाल्यार आनी ताचें उसांबाळे एक दोंगर थरथरती जाल्यार आमी भियोवचें ना कित्याक दळबारसो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा जाका वचो देव आमचें कोठें थोड्या हप्त्या पयलें थंयसर वायनाडांत गुडे दोंगर परतले आनी न्हंयस ताची वाट बदलून शारा मदल्यान ह्या हळ्ळे मदल्यान व्हाळोंक सुरू जाता जायतीं घरां आनी जायते गुडे परतले जायतीं बांदपां परतलीं ह्या वेळार एका घरांत ल्हानशा घरांत दुर्बळी आसली तांचो घोव कामाक गेल्लो आनी ती पतीन आनी भुरग्यां सांगात आसली तिका कितें करचें म्हण कळना घराच्या फाटल्यान कशी म्हणी भायर पडली ती घराच्या मोकल्यान वय दोंगर न्हंय बरी आवराच्या उदकाक व्हळोन आसा ती फाटल्यान गेली आनी फाटल्यान एक बरो गुडो आसलो वय त्या गुड्याक ती सटली आनी ती रातीक काळोखाक कांय दिसना जाल्यार इल्लें दिसता आनी कशें म्हणी खर भुरग्यां सांगता वयर सट्टा आसतना त्या दोंगरार पावता आसतना तिका एक व्हड अजाप राखून आसलें मुखार हस्त्यो आसल्यो रानवट हस्ती दादलो हस्त आनी एक स्त्री हस्त आनी तिचें भुरगीं थंयसर तिका पळयलेंच ती सगळींच भियेली खावजेली ल्हाना भुरग्यां म्हज्या सांगात आसात कितें जातलीं तिणें देवाक उलो मारलो देवा तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजें कोटें तूंच म्हजो आदार आनी तिणें पळयलें ते दोनी हस्ती तिका कितें म्हणटा कोटोवंक या पयस करूंक या तिका बेश्टोवंक पळयनात बगार ते हस्ती तिका आसरो दितात तशें तिका बगलें आनी ती हस्ती तांकां कुमोग करूंक लागली आनी ती थंय हस्तीच्या पांयांतळाच रानवट हस्ती पांयांतळाच एका रुखामळा ती बसली हस्तीन कांय तांकां बाधक करना मात न्ही हस्तीच तांच्या संरक्षणाक रावली
आनी ती म्हणटा देवानच त्या हस्ती मुखांतर तिचें संरक्षण केलें आनी उपरांत पावस रावल्या उपरांत दीस वाडल्या उपरांत ती थंय थावन वेता आसतना सयत हस्त उबें रावनच तांकां पळोवंक लागली आपूण तुमच्या सांगाता आसा म्हणल्यार बरें म्हाका न्हू आमच्या कश्टांक ताच्या वेळार देवच आमकां आधार. एकली भयण हांगासर आयली ती बरी शिकल्या परगांवांत काम करता ह्या भारत देशांनी युरोपांत एका देशांत काम करता तिका भुरगीं आसात पूण तिच्या जिवितांत तिका बाळांत जाल्या उपरांत एक 6 म्हयने जाल्या उपरांत तिका एका तराची भिरांत काळजीण उपजोंक लागली आनी ती म्हणटा म्हज्या लागीं कावन्सिलींग करता आसतना म्हज्या लागीं उलोवन म्हणटा तिका उडास येवंक सुरू जालो. ल्हानपणार तिच्या जिवितांत जाल्लीं ती पातकां 6 वर्सांचें भुरगें 8 वर्सांचें भुरगें 12 वर्सांचें 16 वर्सांच्या जिवितांत तिका जाल्ले जायते पातकाचे अनुभव आनी हेरांनी तिका फायदो जोडलेलो अनुभव. हे अनुभव आयिल्ल्या वेळार ती भियेली खावजेली लजेली कितें जाता म्हण कळना दीस आनी रात तिका न्हीद पडना घोवा सांगूंक जायना कोणाकय सांगूंक जायना देखून ती थंय थावन गांवाक आयली आनी गांवाक येवन थोड्या जाणांक ती मेळ्ळी. ते मागड्याचे मनीस म्हणटात थोडे जाण पूण न्ही जावन ते देवाचे मनीस न्ही जायचे कित्याक म्हळ्यार ती म्हणटा तांकां मेळलेल्या वेळार तांणी तिची भिरांत आनीकी चडयली तुजी ती पातकां व्हड तुजें खोटेपण आनी असल्या वेळार ती दैवीक रेतीर मंदिराक आयली आनी हांगासर रेतेर करता आसतना देवाचें उतर तिका मेळ्ळें. देवाचें उतर हांव तुका सांडिना हांव तुका पयस करिना हें उतर तिका धैर्य दिवंक लागलें आनी सवकास तिजी भिरांत कवजेनी गेली. हांगासर बरी एक तिणें रेतेर गेली एक बरें कुमसार ती जाली. सगळां तिणें बक्षिलें कोणें तिच्या जिवितांत तिचो फायदो जोडलो तांकां तिणें बक्षिलें आनी तिच्या जिवितांत जेजून बक्षिला म्हणलो तो संपूर्ण अनुभव तिका जालो. ते आंतरीक बऱ्या भलायकेच्या मागण्यांत तिका संपूर्ण आंतरीक बरी भलायकी मेळ्ळी आनी उपरांत त्या सुडके सोडवणीच्या त्या मागण्या वेळार देवसाराच्या सैतानाच्या खोट्या स्पिरितांक दुश्ट सक्तेक पाताळाच्या सक्तेक कोणेंय केल्या माटमंत्राच्या पितेसपणाच्या सक्तेक सयत तिच्या तावन पयस करूं पुर्वजाच्या पातकांतल्या शिरापांतले या आवय बापायच्या पातकाच्या शिरापांतले तिच्याच ल्हानपणाच्या पातकाच्या शिरापांतले भायर येवंक तिका साध्य जालें. मातनी पवित्र आत्म्याचो विशेष अभिषेक अनुभव तिणें जोडलो. शी वॉज फिल्ड विथ द होली स्पिरीट शी वेंट बॅक विथ ग्रेट जॉय अँड हॅपिनेस. मोगाच्या न्हू देवाचें उतर कितें म्हणटा थंयसर इजाया प्रवादच्या बुकांत 50 आनी 4 अवसरांत 10व्या बळीर आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 10 पर्वत आपलें स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगर हालोंक लागतीत पूण म्हजो विस्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना म्हजो शांतीचो खरार केदींच हालचो ना अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सर्वेस्पर. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाच्या न्हू आमच्या जिवितांत सगळीं आमचे सांगात आसतात आमी संभ्रम करतना फेस्त करतना गमात करतना पूण आमच्या जिवितांत कश्ट येतना कोणी ना. आनी एकली भयण हांगासर येवन म्हणटा तिका तिचो घोव परगांवांत काम करतलो डिप्रेशनार गांवां येवन पावलो काम सोडलें आनी लोक हांसोंक लागलो तिचो पती डिप्रेशनार घरा आयला. ताच्या उपरांत तिचो तरणाटो पूत आसलो ताका कातीची एलर्जी सुरू जाली सगळें आंग विद्रूप जालें. परतून ती म्हणटा सगळ्यांनी सांगूंक सुरू केलें तांकां शिराप आसा तांच्या जाग्यार कसली की वायटाची नाड आसा देखून तिच्या पुताकी तशें जालां. दुवे शिकोवन जालां ताका काम ना आनी सैरिकी जायना आनी अशें जायत लोक कितें सांगून आसलो. आनी त्या दाळा ती म्हणटा कोणीच जिवितांत नासल्या वेळार पती डिप्रेशनां वचून बरो करून उलोवंक ताका जायना. भुरगो ताच्याच निरासपणांत आसा दूय काम नासतना निरासपणांत आसा. ही एकलीच भयण दैवीक रेतीर मंदिराक येता आनी हांगासर रेतेर करता आसतना देवान दिल्लें तिका उतर. इजाया प्रवादच्या बुकांत 50 आनी 4 अवसरांत थंयसर 17वी वड आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 17 तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेंच हत्यार सुफळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हरी एक जीब फोडकिरी म्हणून तूं रुजू करतली. हें सर्वेस्वराच्या सेवकांचे सुभाग म्हजे वरवीं तांकां सोडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्वर. प्रेज द लॉर्ड. हांगासर रितेर करून गेली तिका पवित्र आत्म्याची विशेष अभिशेक आनी बळ तिका मेळ्ळें. पाटींग गेल्या उपरांत तिच्या घोवा खातीर दुये खातीर पुता खातीर सांगात मेळोन घरांत मागोवंक तिका साध्य जालें. उपरांत घोवाक तिणें दैवीक रेतीर मंदिराक रेतेरेक हाडलें. उपरांत पुता काडलें दुवे काडलें आनी देवान ताचेर आशिर्वाद घालो. तिचो घोव त्या डिप्रेशनांत तावन निरासपणांत तावन भायर आयलो आनी पुताची खातीची एलर्जी पयसां संपूर्ण बरी भलायकी ताणें जोडली आनी बऱ्या कामार तो आसा कामाच्या जाग्यार बरें प्रमोशन मेळ्ळें. दुवेकी बरें काम मेळ्ळें मात्र आनी बरी सैरीक जावन काजर सयत फिक्स जाला देखून ती हांगासर येवन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मोगाच्यान हांवें म्हणलें तुमकां म्हणे थोडे फावटी आमची मोगाची मनशां सांगतात असलो अनुभव मोगाच्यान साम पावला की जाला आनी साम पावला आमकां म्हणटा तिमोथी बरल्या 2ऱ्या पत्रांत 4थ्या अवसरांत थंयसर 16व्या बळीर 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 16 साम पावलो आमकां म्हणटा
म्हाका पयल्या फावटी तणकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हज्या बगलेक रावलो ना. सगळ्यांनी म्हाका सांडून घालो. हाचे खातीर देव ताका गुन्यांवकार करिना जावं दी. पूण सोमी म्हज्या बगल्यानच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातींच्यांनी कान दिशें म्हज्या मारिफात सुवार्थ संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो. सर वायटांतलो आनिकी सोमी म्हाका निवारतलो आनी सर्गींच्या राज्यांत शाबीत व्हरून पावयतलो. ताका सासणाच्या सासणाक महिमा जाव. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, तुज्या जिवितांनी कसलेय कश्ट आयल्यारी, कसले अनवर आयल्यारी निराश जायनाका, देचिस्पर जायनाका. तुजो सोमी तुजो मोग करता. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या सोमियान म्हाका तुका बसयला. देखून आमच्या कंताराचो बूक आमी काडया. टेक पेज नंबर 124. 1, 2, 4 124 E28. बोपय सक्रामेंताचेर दिसता. जेजू तुज्या लागीं ह्याच उतरांनी उलयता. गिन्येंत्या कष्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुखानी सुख रसलो तसो सांबाळता सदा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. तळ्ळेंत सांपडतना अंतरांतल्या त्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सर्गी दिशा. तळ्ळेंत सांपडतना अंकारांतल्या त्या पासा कुर्साची सावळी ताची दाखयता सर्गी दिशा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. आसतलो पोंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. मोगाच्यानो बोपोय सक्रामेंतल्या जेजू लागीं आमच्या सर गरजां बसत आमी मागया. आनी विशेश जावन आज जो कोण जन्म दिवसाचे आसतात तांचे खातीर आमी मागया. तुमकां आमी व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचे देवाची आशिर्वादा मागता. जेसिंता सिक्वेरा अल्लीपादे, लिडिया डिसोजा शारजा. फर्स्ट बर्थडे लेनिशा अनोरा डिसोजा तण्णीर बावी. त्रिशा डिसोजा मँगलोर. देवाक अर्घ आनी होगलाब दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजाप आनी विजमितांत आनी अनुभव केल्ल्यान दैवीक रिती मंदिराद्वारे देखून. अनिता कोरेया उडपी. बॅप्टिझम एनिवर्सरी ऑफ हिरन फर्नांडीस
बँगलोर. जेसू बाळकाच्या मानाक मोनिका सिक्वेरा ताने. मिस्टल रॉड्रिगस विजा मेळ्ळेल्या पासून बोंदेलतां. प्रकाश फेर्नांडीस केम्मण्णू उडपी. सलील लोबो आनी कुटाम फजीर. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारले. कॅन्सर पिडा देवान गूण केली. रेडिएशन आनी किमोथेरपी ही चिकित्सा वेळार देवानच कुडीक बळ दिले. परगांवांत आसल्या पुताक बऱ्यान काम मेळ्ळां आनी विजा परमनंट जाल्या. विजा एक्सटेन्शन जाल्या. परगांव वचून साध्य जालें आनी तें काम वेळार मेळ्ळें आनी रावोंक एक घराची जायती सदनां केल्या उपरांत बरें रावोंक एक बरो जागो मेळ्ळा. बँगलोरांत ती रावोंक जागो मेळोना. दुवेक वेळार उपरांत दैवीक ललित मंदिरांत मागणें केल्या उपरांत थंयसर मेळ्ळें आनी तशेंच बरें काम मेळ्ळां. दुबय वचून साबार म्हयने काम नातलें. आतां विनवणी गेल्या उपरांत बरें काम मेळ्ळां. सैरीक जाल्या बरें आनी भुरग्यांचें देणें लाभलां काजरी जिवितांत. काजराचें कार्य बऱ्या तरान जालें. घराचें बांदपाचें काम आसलें तें वेळार पंताक पावलें. जाग्याचे समस्या आसले ते इत्यार्थ जाले. जाग्याचे रेकॉर्ड्स मेळनातले ते मेळ्ळ्यात. भायर पडिल्ली भांगार मेळनातले मागणें केल्या उपरांत ते मेळ्ळ्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. सांगाता मेळोन आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध तेसां पासून मागया. आपल्या तेसां पासून मागोंक उलो दिला. रॉझलिन फ्लेवी लोबो पुत्तूर हेच्या तेसां पासून आमी मागया. सर्जरी जावंचेर आसा ती सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या पासून मागया. आस्पत्रेंत आसलो मोगाचो मनीस पिडेस्त आसा. वय डाक्टरान सांगला गडीस आसा म्हणून ताणें बरें जावन बेगीनच फाटीं येवच्या पासून. आंगार कात विद्रूप जाल्या. कात धवी जाल्या. तांतलें देवान बेगीनच निवारच्या पासून कातीची एलर्जी जावन बरें करच्या पासून. आनी न्युमोनिया जाला लंग्सांत आनी ते भयणीन बरें जावच्या पासून तिची सासूमाय आमकां मागोवंक उलो दिता. आनी दोळ्यांची दिश्ट उणें जाल्या दोळ्यांची दिश्ट फाटीं मेळच्या खातीर घोव बायलां मदें व्हरता तरान राग आनी मनास्ताप आयला वेगवेगळी जी येतात आनी सांगाता येवच्या खातीर कुटुंबांत असले बेबतेपण पयस वचून तरणाट्यान बरें करन ताची देणी उर्जीत करन काम करन कुटुंबाक एक आशिर्वाद जावच्या पासून. दुई एका वायट सांगाताचो आसा तो वायट सांगात सोडून ताचे शिकपाचेर मन दवरून ताचें शिकप ताणें बरें कर मन दर्शुच्या खातीर बरी सैरीक जावच्या खातीर. आनी तशेंच काजाराचें कार्य जावचें आसा डिसेंबरांत आनी जानेवारींत बऱ्या तरान ती काजारां सगळीं बऱ्या तरान जावच्या पासून. पयशांची बिलावरी जावचें वचत. घराचें काम सुरू केलां तें वेळार पंता पावच्या पासून. जाग्याक रस्तो ना रस्त्याचे वय रस्तो करूंक प्रयत्न करना आसात. ते मॅप आनी जाता आसतना सर्वे जाता आसतना तें सगळें काम बऱ्या तरान जावचें आसत. काजारी जिवितांत भुरग्याचें देणें जावचें आसत. भुरगो ऑटिझम पिडे वरवीं कश्ट जाता त्या भुरग्यान जोशुआ म्हणल्या भुरग्यान संपूर्ण तरान बरें जावचें पासून. आनी ह्या सर त्या सांग पासून सांगाता मेळोन आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगड्यां पासून मागया. देवादीन फिलीप डायस मुलुंड फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी जॅनेट विल्सन आनी तशेंच ॲनी मान आनी कुटुंबांत मरण पावल्यांच्या वय आत्म्याच्या साल्वासां पासून देवादीन विक्टर मेंडोन्सा आनी जोसेफीन मेंडोन्सा उद्यावर. पॉलिन आनी प्रभाकर लोबो. ट्रिजा आनी जेरी डिसोजा वालेन्सिया. फ्रांसीस डिसोजा माडांत्यार. जोसेफ आनी ॲन मारिया नोरोना पालदाने. सेकंड डेथ एनिवर्सरी तेरेजा मोंतेरो वालेन्सिया. थर्ड डेथ एनिवर्सरी आयवी रिचर्ड डिसिल्वा मुंबई. फोर्थ मंथ्स माइंड मास देवादीन लिओ क्रिस्टोफर डिसोजा नाकरे कारकळा. हिल्डा आनी लिगोरी डिसोजा कुर्ला मुंबय. शासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेंत विशय घेवन दीत आमेन. सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन. आमी निबेर पडया. बोपोय सक्रामेंताचें आशिर्वाद आमी जोडून घेवया. ह्या हप्त्याची वस्तेची रेतेर ब्रेस्तारा दीस सांजेर सुरू जाता. एका दोळा येवंक जायना. शुक्रार सकाळीं येवयेत. शुक्रार शनिवार आयतारा पूण कन्नडांत ही रेतेर आसा वस्ती रेतेर. ब्रदर अँटनी राज आनी ताचे सांगाती हांगासर येतले. व्हडा संख्यान आमी येवन रेतेर करया. पूण सोनवाराची आमची कोंकणी रेतेर वयल्या आमच्या रेतेरीच्या सालांत खंडीत जावन आसतली. मागीर उपरांत आमची हांगासर जावची
ती कोंकणी वस्ती ह्या म्हयन्यांत ऑगस्टच्या 22 तारखेर उडासतरा 22 तारखेतान 25 तारखे पर्यंत आसतली ती ब्रेस्तारा संजेर सुरू जातली शुक्रार शनिवार आयतार सांगात शनिवाराचे रेतेर मात्र सुकान आसतना कोंकणींत वयल्या हॉलांत ती आसतली तुमकां समेस्तांक बरो वर्तो दीस हांव मागतां येवच्या शनिवारा आमी सांगाता मेळया. गीत नंबर ये 21 524 पेज नंबर 24. उतर तुझे ऐको का शेता सोम्या तुका घेऊ गावला लेता वेदी सरशिये तुझ्या जेवणाक बागेता सोम्या तुझे तया वेक पोटा नामा सोम्या नामा तुका जेवणा तुझ्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. भोव मोगाचे न्हू देव म्हजो तुजो मोग करता तो देव म्हजो तुजो कितलो मोग करता म्हणलें सवाल मोगाचे न्हू परतून परतून आमच्या काळजांत उपजाल्ल्या वेळार आमकां आसा ती जबाब देवान आमच्या चडवणे खातीर केल्लो वर्तो त्याग सॅक्रिफीस देवान आमचो इतलोय मोग केला की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमच्या खातीर भेटोवन दिला तो आमच्या खातीर कुर्सार मरोंक सयत तयार जाता आपल्या इश्टा पासत जीव दिवच्या प्रास वर्तो मोग दुसरो ना आमचो इश्ट जाता देव स्वामी जेजू आमच्या खातीर मरोंक तो तयार जाता. आयच्या वांजेलांत आपल्या शिसांक ही उतरां सांगता आसतना शिसांक बारीच बेजार आयजलें कित्याक समयान खुर्सार मरा जाय कित्याक ताणें कस जाय मोगाचें न्हू आमी मोग करता जाल्यार आमी खंडीत जावन आमी त्याग सॅक्रिफीस करी जाय आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांचो आमी मोग करता जाल्यार आमी त्याग सॅक्रिफीस आमी करी जाय आमी पवित्र सभेचो मोग करता जाल्यार त्याग सॅक्रिफीस करून पवित्र सभे खातीर आमकांच आमी समर्पण दी जाय. सोम्या कडची ही कृपा आमी जाण घेवया. सोमी आमचो मोग करता आमी सोम्याच्या मोगान बरोवन मोगाची जावन जियोंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी कृपा जाण घेवया. आमची पातकां आमची असकत काय आमची सुखी विशयी जावन त्याग सॅक्रिफीस करून मोग करूंक सेवा दिवंक आमी इन्कार केल्ल्या पासत स्वार्थान बरोवन कुडीच्या खुशालाये खातीर जियेल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थोया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोग करतेल्यांक दिसनातलेली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय
सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तूं प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटय आनी हे परी आमचे आशे वर्ती तुवें बसयलेले देणी आमकां ती फावो जावं आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एक मोणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. एजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. म्हयन्याच्या 5व्या दिसा जोहायाकीन रायाच्या निर्वाणाचे 5वे वर्स ते काल्दयागारांच्या देशान केबारनईंचे देगेर बुजीच्या पुता याजक एजेकियलाक सर्वेस्पराचे उतर पावले. थंय सर्वेस्पराचो हात ताचेर आयलो. हांवें देखले उत्तरेतावन एक वादळ सुटले. परजळीत उजवाडान वेडो गेल्ल्या जगजळीत उजवा सवें एक वोट खूब आयले. उज्या मदें जळजळीत भांगार परजळतले तशें दिसतले. ताचे मदें 4 पणया सारके आकार दिश्टी पडले. ते हे परी दिसतले मनशांच्या रूप ताका आसले. हांवें तांच्या पाकाट्याचो आवाज आयकलो. तो आवराच्या उदकाच्या आवाजा सारको सर पदवीधराच्या तळ्या सारको आसलो. ते वेताना तांच्या गोंधळाचो आवाज सैन्याच्या आवाजा सारको आसलो. ते थांबले तेन्ना तांणी आपले पाकाटे तांकां वयले सकला देंवयले. तांच्या माथ्या वयर आसलेल्या अंतराळार निळशा मनका परी ते आसले आनी ते एक शिंवासना परी दिसतले. ताचेर मनशा परी दिसतली एक आकृती बसून आसली. कमार कशें दिसतले थंय तावन वयर उज्या मदें जळजळतल्या भांगारा सारके कितें हांवें देखले. कमार कशें दिसतले ताचे तावन सकयल उज्या सारके कितें हांवें देखले आनी ताचे भोंवती उजवाड. पावसाळ्यान कुपार पडटा त्या दोनया भाशेन हो भोंवतीचो उजवाड दिसतलो. सर्वेस्पराचे वैभवाचे सारके हे परी आसले. हांवें हें दर्शन पळयलें तेन्ना हांव साश्टांग सरपडलो. देवाचे उतर हे. देवाचे ओडपकार. श्लोक. सर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. सर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. तुमी सर्ग निवास्यानो सर्वेस्पराची स्तुती करा. उंच मळबार खटिनो केल्लेलो ताका वर्णिया. ताका वाकणा सगळे तुमी ताच्या दुतानो ताका वंदिया. तुमी ताच्या दळबारानो. श्लोक. सर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. प्रितुमेचे राजा आनी सगल्यो परजा कुवार आनी संसारांतले सगळे मुन्सिबीदार जणती आनी नणती तरणाटी आनी म्हातारी सर्वेस्पराची स्तुती गांव. श्लोक. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओय सर्वेस्पराचे नांव ती वाकणू कित्याक तांचे एकल्याचेच नांव भोव वर्ते. ताच्या नांवाची कीट सर्ग संसारा शेकान शेक पावल्या. श्लोक. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. आपले पुर्जेची सामर्थ्य तो चडयता आनी वाडयता. तोच ताच्या भक्तांचो म्हणजे ताच्या प्रितीमोगाच्या इस्रायलाचो कुंवर आनी आनंद. श्लोक. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे महिमेन भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवार्ते मुखान देवान तुमकां आपोवणें दिला. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. शीस गलिलियांत सांगता मेळ्ळे तेन्ना जेजू तांचे लागे म्हणालो,
मनशा पुताक बेगीनच धरून लोकांच्या हातान दितले आनी ते ताका जिवेशी मारतले, पूण तिसऱ्या दिसा देव ताका जिवांत उठयतलो. इतलें आयकून शिसांक भोव चड खंत जाली. जेजू आनी ताचे शिस कफरनावाक येवन पावतच देवाळाची वंतीक वसुलेगार पेद्रो सरशी येवन म्हणाले, तुमचो मेसरी देवाळाचो वर्सा कायदो दिन हांवें दिता म्हळें ताणें. आनी पेद्रो घरा भितर सरन तोंड उक्तें करचे पयलींच जेजू ताचे लागीं म्हणालो, सिमांव, हाका तूं कितें म्हणटाय? संवसाराचे राय कोणा लागचो कप्पो वा सुंक वसूल करतात? आपले स्वंत परजे लागचो की परगांव्या लागचो? परगांव्या लागचो जाप दिली पेद्रोन. जेजून म्हळें, बरें, तशें जाल्यार गांवच्या निवासियांक सुटका आसा म्हण जालें. कशेंय जावं, आमी वसुलेगारांक कश्टांत घालिनाये. देखून तूं सरोवराक वच आनी गरी घाल. गरयेक सांपडलेली पयली मासली धरून घे आनी तिचें तोंड उक्तें कर. तातूंत तुका एक रुपया नाणें मेळटलें. तें काडन म्हजे आनी तुजे बाबतीची वंतीक म्हण तांकां दी. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. अदीक मोगाच्या न्हू आयच्या पयल्या वाचपान एसेकिएल प्रवादीच्या बुकांत पयल्या वस्वरांत आमी एसेकिएल प्रवादीची दर्शनां आमी वाचता. ताका सर्गींचें दर्शन जालें आनी सर्ग उक्तो जाल्ल्या वेळार तो देवाक तो पळयता व्हड परजळान, व्हड महिमेंत, व्हडा दळभरान थंयसर आसचें. सांगात आस थंयसर सर्गार तो पळयता तें 5वें माणिक, इंग्लिशांत वी कॉल इट सफायर अँड मोस्ट ग्लोरियस शायनींग गोल्ड. हें सगळें वाचता आसतना आमकां समजता, आमकां सुचता सर्गार कितली महिमा आसा देवाक, सर्गार कितली ग्रेस काय आसा देवाक. तरी देवाचें काळीज ताच्या भुरग्यांच थंय मोगान, दयाळेन आनी कणवाळेन भरला. आमचो तो मोग करता आनी ताजी पदवी आनी सकत आमी तसो सुपूज जावन आसल्या समिया जेजूच्या जिवितांत ही आमी पळयली. तो आमच्या खातीर मनीस जालो, मनशा सारक्याचो जावन आमच्या गतीन जियेलो. पूण ताजे थंय सर पदवेदार सकत आसली. जेन्ना देवाळाच्या अधिकाऱ्यांनी येवन ताजे लागीं सूंक विचारता आसतना, टॅक्स विचारतना तो पेद्रोक म्हणटा, वच गरी घाल, पयली मासली ती पडटा, तिचें तोंड उक्तें कर. त्या तोंडांत भांगाराचें तें आसतलें, नाणें आसतलें, तें शेकेल आसतलें म्हणटा सांगल्या प्रमाणेच घडटा. म्हणजे दर्यांत आसल्या, त्या उदकांत आसल्या हर एका मासल्या विशयान ताका कळीत आसा. आनी खंयच्या मासल्याच्या पोटांत, त्या खंयच्या मासल्याच्या तोंडांत तें शेकेल आसा, भांगर आसा, हेंय तो जाणा आसलो. इतली पदवी आसल्यार तो आपणाकच सोडवणे खातीर दुस्मनाच्या हातान समर्पण दिवंक तयार जाता. हो तसो मोग आनी मोरोंक तो तयार जाता. शिसांक बेजार जाता, कित्याक सीस संवसारी तरान पळयतात, जेजून कश्टोवचें, जेजून मरचें. पूण देव मोगाचें न्हू आमकां आध्यात्मीक सर्गींची दीस दिता. सर्गार म्हाका तुका कितें तयार आसा, कितें राखून आसा तें आमच्या दोळ्यांक दिसना. तरी मोगाचें न्हू सर्गींच्या वस्तूंचेर आमची दीस कसोवया. सर्गार देवान म्हाका तुका कितें तयार केलां तें जोड घेवंक ह्या संवसारांत देवाक मानता तसली जिणी जिवंक आमी फुडें सरया. आमेन. गीत नंबर सी दा 597, पेज नंबर 97. सोम्या कानिको मोगाळ तुझ्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजान दिवच्यो जावच्यो तुझ्या मोगाच्यो गुंडो गोवासो पेटयता बापा वायंदा कांसोर पिता
एकवटा सो बापा क्रिस्ता रगती तू आमकां. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसेच्या दाबाक सर्विस्पोर म्हणून घेव. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान तुका मानूं दी. तांतू तुज्या आनी आमच्या मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाटत वेता. तुवें दिलां तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्तमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिन वासणेची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें आमकां तुजेंच आनी एक देणें. आमच्या दिन वासणेच्या प्रार्थनान तुजी होडवीक बिलकुल सोडना तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्तमच्या सोम्या वरवीं आमी तुज्या कृपेंत वाडत वेता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं सोम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचे मोगसाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्ती बडी उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडूंची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतेंत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगवंत दंदता आनी सर्व खाळी
तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोबो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडुंदराची आज्ञा मनात धरून ताणेंच मागलेल्या परी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परास और वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचेय सवय आसो. तुमचे सगळ्यांक माया म्हाका सगळ्यात शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे मित्रांचे म्हाका फोना पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D21 पान अंक 147 पेज नंबर 147. मुझ्या मोगा तुझो हांव मोग करता, म्हाका सगळोच दिता. तुका घेवंक शेता तुका सेवक लालेता, ये तूं काळजान मुझ्या. काळजांत आयिल्ल्या जेजू लागीं आमी उलोवया. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. म्हज्या सांगाता राव समियान जेजू. सर्गींचेर म्हजे दीस लावंक आनी ह्या संवसारांत तुजेर पातयेणी दवरूंक म्हाका तुजी कृपा आबय. अर्गां तुका जेजू, ओगळाब तुका जेजू, झेई झेई तुका जेजू. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. प्रार्थोया. कणवळ्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन सर्गार्थाची भागीदारां आमी जावंक फावो हे आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव
बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. भोवमोगाच्यानो भारत देशाचो स्वातंत्र्योत्सव आचारसंघ सांगात आसा मरयेचें सर्गा वरण आचारसंघ आमी तयार जाता. ऑगस्टाच्या 15 तारखेर वर्तो संभ्रम तुमकां हांव बरें मागतां. सांगात उडासदोरा त्याच दिसा संजेर हांगासर कन्नडांत रितीर आरंभ जाता. ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಧ್ಯಾನ ಕೂಟ ಇರುವುದು. ಗುರುವಾರದ ದಿನ ಸಂಜೆಯಿಂದ ಆರಂಭವಾಗುವುದು. ಬ್ರದರ್ ಆಂಟನಿ ರಾಜ್ ಇಲ್ಲಿ ಬರುವರು. ಶುಕ್ರವಾರ ಶನಿವಾರ ಆದಿತ್ಯವಾರ ಮಧ್ಯಾಹ್ನದವರೆಗೆ ಈ ಧ್ಯಾನ ಕೂಟ ಇರುವುದು. ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ಆದರದ ಸ್ವಾಗತ. तुमकां सगळ्यांक व्हडा मोगान हांव स्वागत म्हणटा आनी सुडकेच्या संदर्भार देवाची विस्नार आशिर्वादान तुमचेर मागता. वचोन यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत गीत नंबर E14 पानसंको 201. भाव बहिणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भाव उडता आयला आता मुजेत या उल्हासता वैभव तुजो हांव घाता. सर्वस तू मुझे सर कर मुझे काळीस तुझे घर तू सोम्या दाखवाल हांव तो फाटो दी तुझ्या दायजात एक वाटो. भावा बहिणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू भाव उडता आयला आता मुजेत या उल्हासता वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवे अंपर मोरी आशीर्वादी आमकां. मागीर येवन क्रिस्ताचे गुरवें निरमकां आमचे देवा आमच्या दुस्परांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.